रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13. पवित्र पुस्तक सांगता त्याप्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारान सोडतलो. Psalm chapter 119 verse 147. पांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता, तुझ्या उतराचेर हांव बरवसता. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुझे कान चीत दिव. Psalm chapter 119 verse 105. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. Mark chapter 4 verse 20. शेकी बऱ्या धरणीर पडलेल्या बिया बरे जावन आसात ते देवाचे उतार ऐकून ते मानून घेतात आणि फळ दितात. एकलो 30 वांट्यांनी, एकलो 60 आणि एकलो 100. Psalm chapter 119 verse 31 to 41. तुझी शिकोवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता, सरेस्परा हांवें निराशी जावंक दिव नाका. तुझ्या आज्ञाच्या मार्गान हांव धांवता, कित्याक म्हज्या काळजाक तुवें सुटका दिल्याय. सर्वेस्परा तुझ्या कायद्यांची वाट म्हाका दाखय, शेवट पर्यंत हांव ते वाटेन चलतलो. म्हाका समजोणी दी आनी तुझे धर्मशास्त्र हांव सांबाळतलो आनी सगळ्या काळजान ते पाळतलो. तुझ्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर, कित्याक तो म्हाका आनंद दिता. तुझ्या शिकवणेंतय म्हजें काळीज व्हड, दुडवाच्या आशेक म्हाका लबदोंक दिव नाका. व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हजे दोळ्यांक दिव नाका. तुझ्या उतरान म्हाका जिवीत दी. तुझ्या सेवका पासून तुजी बसवणी सांबाळ आनी ह्या वरवीं सगळी तुका भिवून चलोव. म्हाका भिरांत हाडटा त्यो खन्यो पयस कर, कित्याक तुजे निर्णय बरे. पळय, तुज्यो आज्ञा हांव अत्रेकतां, तुज्या नितीवंतपणान म्हाका जिवीत दी. तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा, तुज्या बसवणे प्रमाणे तुजी सडवण म्हाका मेळोव.